या कॉलेजान म्हणतोय सर, ॲज अ सभापती तुम्ही लास्ट टाइम हांगा हेतून येता ॲज अ सभापती कितें म्हणून एक कडच्यान दुख्ख दिसता, कारण म्हजो हांवें ठरयल्लें की 5 वर्सांचो कालखंड हांव पूर्ण करतलो आनी तें ठरोवनूच हांव विधानसभेक भायर सरलो, भितर सरिल्लो आनी अत्यंत म्हणजे त्या पोस्टाक एक मान सन्मान गरिमा दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान त्या वेळार अथक प्रयत्न केले आनी सभापतीन म्हाकाय म्हणजे विधानसभा आनी विधानसभेक भायर सुद्दां जे आसा जनसामान्या मदीं म्हजी एक इमेज जी आसा न्ही म्हणजे खूब उंची वाडयली आनी म्हाका दिसतालें की हांव अशें 5 वर्सां उरतलो, पूण पार्टीचो आदेश की एक संघटनात्मक कार्यकर्तो म्हणजे केन्ना केन्ना जे बरे गूण आसता पळय आसा न्ही ते पार्टीक जाय आसता न्ही, फुडले सरकार येतलें आनी फुडें वतलें जाय त्या खातीर म्हणजे दोनूय गजाल म्हाजे अत्यंत म्हत्वाच्यो. म्हणजे हांवें एक स्वताक तो मान सन्मान इमेज जी वाडयली आसा ती आनी ताजी दखल पार्टीन म्हणजे एक संघटनात्मक दृश्टिकोनांतल्यान परमेश्वर आमकां जाय म्हणून परत एकदां म्हणजे विधानसभेचो अध्यक्ष नासतना पक्षाचें काम करपाक शकनाशिल्लो, त्यामुळे 2027 इलेक्शनाची नदर लक्षांत धरून जे आसा पार्टीन ही जबाबदारी म्हजेर दिल्ली आसा आनी हांव त्याय दृश्टिकोनांतल्यान हांव समाधानी म्हणटा की म्हज्या गुणाची म्हणजे सगळ्या तरेन दखल पक्ष घेता आनी हांवें ठरयल्लें आसा की पक्षाक समाजाक आनी दिवपाचें. सर, कितें अशें डिफिकल्टीज बीन अशें तुमकां कितें फेस जालें तुमच्या टेन्युअरान आनी कितें अशें तुमकां स्मूथनेस ना? म्हाका म्हाका डिफिकल्टी खंयचीच डिफिकल्टी आयली ना. म्हणजे हांवें तर तें आसा न्ही 3 साडे 3 वर्सांचें पद अत्यंत बुशयलें म्हणटात, म्हणजे त्यामुळे विरोधकांनी म्हणजे विरोधी पक्षाचे आमदार आसा त्याय लोकांनी म्हाका मान दिलो, आमचे सत्ताधारी पक्षाचे मुख्यमंत्री आसा न्ही ताणें तितलें कॉपरेशन केलें आनी ताजे भायर पब्लिकेन जर आसा न्ही एज ए सभापती म्हणून आसा न्ही म्हाका खूब मोठ्या उचलून धरलो आनी ताचो गर्व अभिमान म्हाका आसा. सर, तुमच्या कार्यकर्त्यां मदीं कितें आतां चुकता कितें? न्ही, कार्यकर्त्या म्हणजे प्रत्येक कार्यकर्त्यांक पयलीं दिसतालें की हांव मंत्री जावपाक जाय अशें दिसतालें. नंतरच्या काळान ज्या तरेन हांवें स्पिकर पोस्ट वयर व्हेलो नंतरच्या काळान कार्यकर्ते म्हणजे मंत्रीपदा पेक्षा सुद्दां स्पिकर पोस्ट आमी काम करूं शकता हें कार्यकर्त्यांक लक्षांत आयलें. त्यामुळे म्हजो खंयचोच कार्यकर्तो मदींच्या काळान मंत्रीपद जाय अशें अशें केन्नाच सांगलें ना, पूण आज ती पक्षान एक परत एकदां जबाबदारी म्हणजे संघटनाच्या दृश्टिकोनांतल्यान 2027 इलेक्शनाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आनी पक्षान दिल्ली जबाबदारी स्वाभाविकपणी करपाक जाय, कारण पक्षाच्या वेळार आमी कोणूच ना. आतां मिनिस्ट्री मेळटली तर तुमची सांगला तुमकां खंयची मेळटली? मिनिस्ट्री फाल्यां जातली न्ही, फाल्यां ठरतलें. आज आज काय विशय ना. तुमची अपेक्षा कितें आशिल्ली? अपेक्षा म्हजी कांयच ना. हांव आतां पर्यंत जे आसा न्ही ज्यो पार्टीन म्हजेर जबाबदारी दिल्यो त्यो जबाबदारी हांव पार पाडत जाल्ले आसा, हाज्या फुडें वेगवेगळ्यो जबाबदारी येतल्यो. Thank you sir.